देखा बिल कौन सी दिता तो बाय द वे अरे चीट स्टोरी चल दो हमारा नाम हेल्प करते हैं। नमस्कार, हांव रवी हरमलकर, पत्रकारांचे हांव वेलकम करता। आयज हांव सियाजेड आयिल्लो, डॅम्पो टावर सियाजेड आसा पळय ते डॅम्पो टावरान येयल्लो हांव। तेन्ना हांगा पत्रकार बंदूय आसले, म्हाज्या नदरेन गेले वयर कितें तरी फोन वॉटर कनेक्शनाचे हे आसा, मिटर आसा। सरप्रायज जालो आनी अमेज जालो, इतले वयर कशें कितें आसा काय म्हणून। ते आमचे हावज होल्ड आसता पळय, घरांतले सगळे मिटर जे आसता सकयल आसता जमनीर, सो दॅट मिटर रिडर आसता पळय तांकां ते मिटर रीड करपाक बरें पडटा म्हणून। हांगासर सरप्रायजिंगली हे 4-5-6 फीट वयर आसा। आतां म्हाका खबर ना मिटर रिडर हांगाच्यान कशें मिटर रीड करता तो। आनी दोन थंय पळयल्यार दोन मिटर रीड मिटर्स आसा एका बिल्डिंगेंत, दोन मिटर कशें कितें आसूंक शकता ही म्हाका शंका डावट आसा। सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट करतां कन्सर्न ऑथॉरिटीक कितें हेचेर एक्शन घेवच्यो, हेचेर कितें तरी तोडगो काडचो, कितें मिटर सकयल बसोवचो। ऑर आमकां अशें दिसतूंक येतलें कितें कोणाक तरी फेवर करपाक हे मिटराचे बिलूच चार्ज करना अशें हांव म्हाका डावट आसा। सो आमचो एक डायनॅमीक आतां एक PWD मिनिस्टर जाला निलेश काब्राल बाब, तो सदांच बरें उलयता। सो रिक्वेस्ट करता तुमचे कडेन हांव कितें हेचेर मातशी एक्शन घेवची आनी हेचेर शाश्वती कितें आसा ती दाखोवची। देव बरें मिटर दिवपा जाय। अरे गोवर्मेंट काय क्या क्या स्टोरी क्या है? देख अगर तू हाँ बोले तुम्हें।